Attention of the House is drawn to the urgent matter concerning severe livelihood disruption among gold transporter at Murmagua port and its adverse impact on the state economy. There is a widespread financial distress among local transporters, many of whom now have idle trucks and uncertain future due to awarding of transport contract to outsiders at Murmagua port. Transporter business support many livelihood, including driver, cleaner, puncture shop owners and mechanics. If this continues, Goa business will collapse. The step the government intend to take in this regard. Speaker sir, Murmagua Port Authority is governed by the सभागृहाचे कामकाज 10 मिनिटांमध्ये. Speaker sir, the Murmagua Port Authority governed by the Major Port Authority Act 2021. The state government has no direct jurisdiction on the internal functioning of the Murmagua Port Authority. However, the calling attention raised by the Honorable MLA is basically to deal with the transportation issue. Hence, we will take up by the central government at the appropriate platform with the Murmagua Port of Authority. Speaker sir, तांच्यानी हे फुडें व्हरच्या पयलीं हांव मुद्दाम म्हणून सांगता की कन्सर्न बाब संकल्प आमोणकर हांच्यानी विशय जो मांडला तांच्यानी म्हाकाय सांगला थंयसरले वर्कर ताजे जे आसा पळय न्ही हे वर्कर तांचें काम वत न्हू हो भंय ताका जो क्रिएट जाला पळय न्ही तो आमी ऑलरेडी आय एम इन टच विथ द कॅप्टन ऑफ पोर्ट मिनिस्ट्री ऑफ गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया आमी जाता तितको बेगीन तेजो हो इशू रेज करून सोंपयता इशू. स्पीकर म्हाका उलोवपाक दी न्हू म्हाका स्पीकर सर जो म्हाका इज कॉलिंग अटेंशनाक रिप्लाय दिल्लो आसा हांव खरेंच आय एम सॅटिस्फायड विथ द रिपोर्ट एंड इट इज ट्रू जे एज पर आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान सांगलेलें आसा कित्याक इट इज गवर्न बाय मेजर पोर्ट ऑथॉरिटी एक्ट 2021 बरोबर आसा स्पीकर सर बट मुद्दाम हांव ऑनरेबल मिनिस्टराक सांगपाक सोदता स्पीकर सर कित्याक आयज ही परिस्थिती आमच्या मुर्मागोवा पोर्टान कित्याक लागून येयल्या कित्याक थंयसरलो जो बर्थ नंबर 10 आनी 11 आसा तो प्रायवेटायज जाल्लो आसा आणि हो प्रायवेटायज जाल्लेल्या कारणान हो जो डेल्टा इन्फ्रास्ट्रक्चर लॉजिस्टिक प्रायवेट लिमिटेड म्हणून आसा तेणेन थंयसर ही सगळी जी ट्रान्सपोर्ट पयलीं बऱ्या भशेन चलतालो थंयसर सगळो प्रॉब्लम क्रिएट केलेलो आसा. आतां मुद्दाम सांगपाक सोदता स्पीकर सर जो डेल्टा म्हणून जो बर्थ थंयसर प्रायवेटायजेशन ताका दिल्लेलें आसा थंयसर तेणें कितें केलें आसा आमचे गोंयकारांचे ट्रक चलताले भितर हांव तुका भायलें उलयना भितर पोर्टान भितर शॉर्ट ट्रिपीक लागून ट्रक चलताले आनी सगळे आमचे गोंयकार तेंचे एसोसिएशन आसा ते एसोसिएशनाचे ट्रक चलताले आनी ते खरें 6 टायराचे ट्रक ते फक्त 10 टन कॅपॅसिटी तेंची थंयसर अशे ट्रक चलताले. आतां कितें केलां डेल्टान थंयसून भायले ट्रक हाडला तामिळनाडूचे हांव तुमकां मुद्दाम दाखोवपाक सोदता पळय ट्रकाचो पळय तामिळनाडू रेजिस्ट्रेशन हे सगळे ट्रक आसा ते तामिळनाडू रेजिस्ट्रेशन आसा आनी तामिळनाडूचे 12 टायराचे ट्रक हाडलेले आसा म्हळ्यार कॅरिंग कॅपॅसिटी 30 टनाची जे आमचे 1000 टन कंप्लीट करपाक लागून 100 ट्रक लागताले गोंयकारांचे वा 30 ट्रकान आपले काम कंप्लीट करता आनी गोंयकारांक ते बिझनस मेळना आनी थंयसर कितें जाल्लेलें आसा स्पीकर सर म्हाका मातसो हेजेर उलोवंक जाय कित्याक आतां तेंचें रेजिस्ट्रेशन जें आसा तामिळनाडूचें तें आतां गोंयचें रेजिस्ट्रेशन जाल्लेलें आसा. हांवें रिक्वेस्ट केलेलो कित्याक भायल्यो गाडयो येवन तुमी कशें रेजिस्ट्रेशन करपाक दिता आमचो ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आसा तो म्हणटा ईज ऑफ बिझनसाचेर आमी तांकां तो बिझनस करपाक दिवंक जाय दर ईज ऑफ बिझनसाचेर आमचे गोंयकारांचे लोकांचे पोटाचेर हाड येतले आनी जर आमकां भायल्या लोकांक जर तुमी बिझनस हाडून दितले जाल्यार हें म्हाका दिसता आमच्या गोंयकारांचेर अन्याय जाल्लो आसा. तेच प्रमाणे फाटल्या दिसांनी हेच डेल्टान आमचे थंयसर एकटो मनीस मुर्मागोवाचो मनीस एक्सपायर जालो तेचेर कंप्लेन फायल केलेली मुर्मागोवा पुलीस बुक शमील मोजम मागीर इनासा उलेकर आणि मोहम्मद खान हे सगळे कर्नाटकाचे यूपीचे कोण कित्याक लागून बुक केले कित्याक तेंच्यांनी फॉर्ज केलेलो व्हेकल रजिस्ट्रेशन फॉर फोकलिफ्ट म्हणजे भितर मशिनरी चलता पळय तेंचेरूय जे रजिस्ट्रेशन आसा ते भायले एक रजिस्ट्रेशन करता आनी डुप्लिकेट गाडयो हाडटा आनी भितर व्हरता एमपीएन. आतां एमपीएन म्हणटा हायली सेक्युरेटेड एरिया थंयसर सीआयएसएफाचे लोक आसता सगळे आसता तरी पासून ही कंपनी डेल्टा आसा ती फॉर्ज करता आनी हेंचेर जो पळय हो तेजो हे आसा स्टेटमेंट आसा आनी मागीर एफआयआर तेंचेर फायल जाली. एफआयआर फायल जाल्या उपरांत अजून पर्यंत कसलेच एक्शन जाली ना. ही एफआयआर फायल जाल्लेली आसा इन द डेट आसा ती 7 एप्रिल 2025 या सगळ्या लोकांचेर एफआयआर फायल जाल्लेली आसा. अजून पर्यंत जे मनशान जी डुप्लिकेट
नंबर प्लेट लावन ते मशिनरी भितर येयलेले आसा तेंचेर अजून जावना आनी आमच्या गोंयकारांच्या पोटाचेर आड येता तेज्या लागून हांव मागता ऑनरेबल मिनिस्टराकडे कितें खरो तो एक सेन्सिटीव इश्यू आसा आनी जे आतां ह्यो गाडयो भितर चलता पोर्टान तेंचो आतां प्लॅन आसा जुवारी एग्रो केमिकल जे थंयसर युरिया आनी पोटॅश आमचे लोकल लोक चलयता थंयसरूय आतां ह्यो डेल्टाच्यो गाडयो आतां आमच्या पोर्टानसून जुवारी आनी बिल्ला थंयसर व्हरपाचो हेंचो प्लॅन जालो आसता हांव मागता ऑनरेबल ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टराकडे हे जावपाक दिवचे न्हू म्हणून आनी त्याच प्रमाणे स्पीकर सर मानादीक मेंबराक हांवें जेन्ना सांगलां हांवें इंटरव्यून करता म्हणून ओके म्हाका थोडोसो वेळ दिवचो कारण COP मिनिस्टर आनी MP ह्या दोगांय कडेन डिस्कस करून कारण इशू इट इज नॉट ओनली विथ डेट इट इज इशू विथ ऑल अदर डिपार्टमेंट्स आसा हांव एकदां इंटरव्यून करता आनी इशू रिजॉल्व करता तो मातशें प्लीज सर तो लास्ट टायमचो इशू तुमकां खबर आसा वुडन चिप्साचो कितें जालो तो तुम्ही पळयतात GNH.